स्टेबल जातलो चड असो काडपा लागपा विलेज अरे असो विनीत शिरोडकर मड वॉरियर मडगांव गोवा आमचो 4th सीझन ऑफ मड वॉरियराचो 4 ऑगस्ट 2024 खंय जातलो तो आमगेलो बुलेट शोरूमाच्या फाटल्यान आल्लेम थंय जातलो तेका एंट्री आमची 3000 आसा कॅटेगरी कसली आसा कॅटेगरी 2 कॅटेगरी जावन आसा ती पेट्रोल आनी डिझल फर्स्ट कॅटेगरी प्राइस आसा 20,000 फर्स्ट प्राइस सेकंड 15 प्लस ट्रॉफी दोगांयकी आनी थर्ड आसा तेका सिंगल ट्रॉफी तशेंच डिझल कॅटेगरीकय फर्स्ट 20 सेकंड 15 प्लस ट्रॉफी तुमची एंट्री फी कितली आसतली आमची एंट्री फी जावन आसा 3000 आनी आमगे हांगा हो इव्हेंट आतां आमी व्हडे न्ही करपाक सोदता आनी सगळ्यांनी थंय पार्टिसिपेट जावपाचें आनी तुमी तुमची प्राइज तुमगेली हे करपाची कितले वर्सां जाले तुमचे करता आमचो 4 वर्सां जाली आमी करतात आनी आमगे हो सगळ्यात फेमस बरो जाल्लो आसा आनी असोच हो आमी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावपाचें अशें हांव तुमचे कडल्यान उमेद बाळगिता गेल्या त्या वर्सा बायलांचो हें दवरलो तुमी मुंदून कित्याक ना बायलांची कॅटेगरी दवरिल्ली आमी बट आतां कितें जालां ह्या वर्सा आमकां तितलो बायलांची हें मेळूना प्रतिसाद मेळूना सो आमी हे खेपे बायलांक आमी चान्स दितले तेणी जाय जाल्यार कोणाक इंट्रस्ट आसा तेणी हांगा एक स्टॉक कॅटेगरीन बेश्टी एक हे करतले एक ट्रॅक करतले त्या ट्रॅकान आमी तांकां बेश्टे चान्स दितले ट्रायल मारपाक कसलो म्हणले तो ट्रॅक आमी ना ना आनी कितें म्हणले आमी एक स्पेशल एक बेश्टो एक ट्रॅक केल्लो आसा तो टायम पास ट्रॅक जे कोणें अशें गाडी मॉडिफाय ना किंवा कितें ना तेणी येवन बेश्टी एक थंय ट्रॅक मारपाचे तेगे 1000 एंट्री आसतली आनी तांकां ट्रॉफी आसतली सो कोणाकय जर थंय जायना जाल्यार तेणी येवन हांगा एक ट्रॅक मारपाचो तांकां एक ट्रॉफी मेळटली आतां तुमचे ट्रॅक रेडी आसा आमी ट्रॅक आयज स्टार्ट केला आनी येते 4 ऑगस्टा पयलीं आमगे ट्रॅक सगळो रेडी जातलो देव बरें करूं थँक्यू बरी आसा